घेवन कुर्साचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 37 verse 4 या सकाळच्या वेळार या आयताराच्या दिसा आमकां जण एकल्यांक हे उतार आज म्हणटा की सर्वेस प्रातय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अतिरिक्त ते तुका दितालो. सर्वेस प्रातय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अतिरिक्त ते तो तुका दितालो. तो तुका दितालो. तुझे काळीज कितें अतिरिक्त आज ते तो तुका दितालो. ह्या आयताराच्या दिसा आमी सोम्याक अर्घा दिवया कित्याक तो आमचो मोग करता. तो आमकां राखून आसा आनी सांबाळून आसा. हर एक घडी हर एका वेळार त्याचो अगणीत मोग निरंतर तो आमचे देव ते आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू परतून Psalm chapter 21 वर्स 2 म्हणटा परतून पळया. ताच्या काळजाचे अतिरेक तुवें भागयलाय. तांच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. उत्तम आशिर्वाद घेवन तूं तांकां मेळोवंक आयलोय. आपूट भांगाराचो मुकूट तांच्या माथ्यार तुवें घालोय. ह्या सकाळीच्या वेळार उतार देवाचें म्हणटा की उत्तम आशिर्वाद घेवन तूं तांकां मेळोवंक आयलाय. तूं तांकां मेळोवंक आयलाय उत्तम आशिर्वाद घेवन. आज आशिर्वाद दिवंक जेजू आमच्या सांगात आसा. आयचो आयताराचो दीस आमच्या भाग्यवानपणी आमी सांबाळटा आसतना उत्तम आशिर्वादा आमी अनुभव करया. आयताराच्या दिसा आपूर भायर मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना आमचें जिवीत आमी सुमयेच्या हातांत समर्पीत करया. आयच्या दिसा चड आनी चड मागण्यांत आमी खर्च करया. कित्याक आयताराचो दीस वावर करिनासतना भाग्यवानपणी सांबाळचो दीस जावन आसा. त्या खातीर आयचो दीस कुटुंबां सांगात खर्च करता आसतना कुटुंबांत मागणें करया. कुटुंबांत देवाचें उतार वाचया. देवाचें उतार नियाळया. मात्र न्ही आयच्या दिसा एक बरी करणी आमी करया. खंय पिडेस्तां पळोवंक वयचें. कश्ट जाल्यार बुजोवचें. हॉस्पिटलां विजीट करचें. आज आयताराच्या दिसा हे भाग्यवानपण सांबाळटा आसतना आयतारसान भाग्यवानपण सांबाळटा आसतना हे बरी करणी आमच्या जिवितांत आज करूंक जाय. न्हय की आयताराचो दीस जांफ्रां आमी सांगालता मेळटा हांव बरें हाडटा रांदता जेवता रायट बरें सगळें बरें. तांतूय म्हज्या मोगाचें न्हू आयताराचो दीस आज देवान आमकां दिल्लो दीस व्हरतो दीस जावन आसा. भाग्यवानपणी सांबाळटा आसतना मागणें करया. दुसरें कोणीय एका पिडेस्त वचून भेटया सांजे भितर. कित्याक म्हळ्यार
आज कितलो लोक कश्टान आसा, पिडेन आसा, कॅन्सरान उलवडटा, लास्ट स्टेजीर आसा. म्हज्या मगचे न्हू सुमार वर्सां पयले एक व्यक्तीन म्हाका एक शेअर केले उडास आसा की म्हाका ब्रदर म्हाका बोन कॅन्सर. हांव जायते मागण्यांत आसा, जायत्यो रितीऱ्यो केला, म्हजो पूर्ण भरवसो त्या सुमयाचेर. आतां ही दूख म्हाका सोसूंक जायना. एक पटी म्हजो आत्मो हे कुडींतल्यान भायर सरल्यार पुरो जाला. म्हाका भायर सरल्यार पुरो म्हळ्यार सोसून सोसून म्हाका पुरो जाला. म्हज्या मगाचे न्हू भाव दुकानी रडटालो. तशेंच ह्या संवसारांत, आतांच्या संवसारांत, ह्या आधुनीक संवसारांत कितलोय लोक कॅन्सरान सांपडला, कितलोय लोक. आज म्हज्या मगचे न्हू एक बरी करणी आमी करूंक जाय. वचून कांयच ना, आमचेर कांय दिवंक तांकां या, तांकां मेळया, भेटया आनी तांचेर सांगया हांव तुज्या खातीर मागता. 2-3 देवाचे उतार दिया आनी हांव तुज्या खातीर मागता. एक बरी करणी आज आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. आज आयतार सुदीस आमच्या कुटुंबां सांगात आमी खर्च करता आसतना आज म्हज्या मगतान तो थोडो वेळ वचून एका पिडेस्तान भेटया आनी तांचे खातीर मागया आनी तांकां बुसवया. त्या सुमेची सकत तांच्या जिवितान अनुभव करून दी म्हणून आज त्या सुमे लागीं मागया. म्हज्या मगाचे न्हू आज गायन तरी म्हणया जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, त्या रायाच्या राया दनयाच्या दनयाक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी स्तुती कर म्हणया वेळा. म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, जेजू म्हज्या देवा. जाणेकले म्हणे आयच्या दिसा सुमया तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. ह्या सकाळच्या तुका आमी स्तुती करता. वर्तो दीस तुवें आमकां फावो केला म्हज्या जेजू. आज तुवें उतर जिवे क्रियात्मक जावन आसा, तुज्या उतरांत सगत आसा, तुज्या उतरांत पदवी आसा. जेजू म्हज्या देवा, त्या देव रायाच्या रायाक अर्घा दिवया, धनयाच्या धनी अर्घा दिवया. आमच्या सुमया सडवंदराक आमी अर्घा दिवन म्हणया वेळार. म्हज्या खंयसर वचूं हांव, सोदून खरो वचपाक तुजे लागीं आसा सुमया. म्हाका जिवीत दिवचें उतार, खंयसर वचूं हांव, सोदून खरो वचपाक तुजे लागीं आसा सुमया. म्हाका जिवीत दिवचें उतार. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. जेजू जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. त्या सुमयाक आमी समय अर्घा दिवया, ताका वाकणया, ताका आमी दिनवासया. हांगास 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. हांव मेंगलोरतावन देवान म्हज्या जिवितांत केल्या उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. येस भगवंत आपत्यांत म्हाका शेळ जावन म्हजे दोनी कान बंद जाल्ले आनी कानांतल्यान आवाज येवंक सुरू जालो. हांवें डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान हे शिरेचे प्रॉब्लम आसूंक पुरो, परमनंटली तुका कान आयकूंचे समस्या आसूंक पुरो म्हणलो आनी भिये नाका, देवाचेर भरवसो दवरून माग म्हणलो. आनी कानाचे परतून टेस्ट करतना म्हाका 50% रायट आनीक लेफ्टाकी दोनी सायडीकी प्रॉब्लम आसलें. आनी
ट्रीटमेंट स्टार्ट केलें. एका ट्रीटमेंटा फाटल्यान जायते बरेपण म्हाका दिसून आयलें आनी काकुळतीच्या पेस्ता दिसा म्हाका कान नॉर्मल आयकोनच्या बरी म्हाका जालें. देवान म्हज्या जिवितांत केल्या इतल्या व्हड उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. हांव मँगलोरतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्या उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. म्हज्या लेफ्ट हाताक सिस्ट जावन म्हाका हात तेंकूंक जायनासलो. मस्त त्रास भोगतलें. मस्त कठीण दूख आसली. मस्त वखद केलें हांवें. डॉक्टरान तें सिस्ट परतून जावं की पुरो सर्जरी केल्यार पळया थोड्या दिसांचें वखद दिवन पळयलें पूण उणें जावना. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाची प्रेयर दनपारां सकाळीं आयकून वता आसलीं. भक्तीपणांत ताजेर हात दवरून मागून आसलीं. देवाची उतां रिपीट करून आसलीं. दीस वेता म्हजी दूख उणी जावन आयली. आतां म्हाका हांव सारकें आसा. कितेंच दूख ना. देवान म्हज्या जिवितार केल्या उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जाणीतले 5 पासून आमी विस्वासान सांगात म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 7 वर्स 10. देव मुझी डाल तो म्हाका राखता. प्रामाणीक काळजाच्या मनशाक तो सांबाळटा. साम चॅप्टर 27 वर्स 14. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तो तुजे काळीज धैर्य घेता. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय. साम चॅप्टर 34 वर्स 20. सगळी ताची हाडां तो राखता. तांतले एकच पर्या मोडून वेचे ना. परत 2 टेस्टिमनी आयकून त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव वॉल्टर. खोडयाळचो प्रस्तुत दुबय आसा. प्रप्रथम जावन धन्य देवाक जेजू क्रिस्ताक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां ताणें केल्ले सगळे उपकारा खातीर. हांवें दुबयान बिजनस करचे खातीर एक गांवच्या मनशा लागीं व्हडलो एमावंट इनवेस्टमेंट केलो आनी हांव विजिटींग दुबय आयलो. पूण वास्तव जावन हांगा कंपनी बरी करून चलनातली पुरा लॉसार चलतालें. मिसमॅनेजमेंट करून म्हजे पयशे पुरो विबाड केल्ले आनी म्हजे पयशे मेळचे कांय गॅरंटी नासलें. पूण हांव सदांच देवा लागीं मागतलो आनी भरवशान राखून रावलो. लागीं 6 म्हयने हांगा रावल्या उपरांत म्हजे पयशे ताणें म्हज्या पार्टनरान अरेंजमेंट करून म्हाका फाटीं पावयत केले आनी ते पयशे हांवें दुसऱ्या बिजनसान घालून तें बिजनस बरें करून चलोवन आसा. जावं देवाक अर्गां. तशेंच हांवें लायसन्साक हांगा एप्लाय केल्लें दुबयच्या लायसन्साक आनी फस्टाच्या टेस्टांत हांव पास जावन लायसन्स म्हज्या हातांत मेळ्ळें. जावं देवाक अर्गां. तशेंच म्हज्या भुरग्यांक मुखल्या शिकपा खातीर भायर वचूंक आसलें. तांणी केल्ल्या सगळ्या प्रयत्नाचेर आनी देवान तांकां फळ फावो केलो आनी तीं बऱ्या तरेन थंय वचून तांचें मुखलें शिकप शिकून आसात. ह्या सगळ्या उपकाराक आनी तशेंच मेजिनांतल्या आनी चिंतनांतल्या सगळ्या उपकारांक केल्ल्या देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आमचे खातीर आनी सगळ्यां खातीर मागल्याक. प्रेज जीजस. थँक्यू जीजस. एडोर जीजस. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव दिव्या. म्हाका पिरियड्साची प्रॉब्लम आसली. 3-4 मंथ हांव समा पिरियड जाले ना. देखून हांव हॉस्पिटलाक गेली. मेडिसीन घेतले तरी पूण बी म्हाका पिरियड समा जाले ना. त्या दडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घातले आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी हांवें ते वाचिले 3 दिसांनी म्हाका पिरियड जाले आनी हांव प्रकाश ब्रदराक देव बरें करूं म्हूण मागता आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक देव बरें करूं म्हूण हांव मागता. आज ह्या सकाळच्या देवाचे उतर म्हणटा की लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 येता. एक घडी देवाचे उतर आज आमी आयकूया. एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो उठून जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री, सास्तीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करीचें? सास्तीक जिवीत सोडीचें जाल्यार हांवें कितें करीचें? एक सवाल ताचे. जेजून ताका सवाल जेजून बऱ्या आपुरबायन बऱ्या रितीन अशे सवालाक जेजून आन्सर अशें दिलें की नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा?
तूक ते कशें समजताय ताणें जाप दिवन म्हळें सगळ्या तुज्या काळजा सगळ्या तुज्या आत्म्या सगळे तुजे सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तू मोग कर आनी तू जो करताय तसो तुज्या पेलाचो मोग कर जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी जबाब तशेंच कर आनी जिबी सोडटलोय तशेंच कर आनी तू जिबी सोडटलोय म्हळ्यार सारकी तुवें जबाब दिलाय परतून म्हणटा की परतून 29 इकडे आमी वाचया पूण तो आपले सवाल समावून दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण म्हजो पेलो म्हळ्यार उरले सगळे करूं म्हजो पेलो म्हळ्यार तो कोण जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो एक मनीस जेरुसलेमांतान एरिकोक देऊन वेताना चोराच्या हातान सांपडलो ताणी ताचे सगळे नागयले ताका मारून घाय केले आनी अर्धो जीव करून त्या सुवाते सोंड ते धांवून गेले अशें आसता एक याजाक तेच वाटेन देऊन येतलो ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बागलेन चलतच रावलो तेच परी एक लेवीत त्या सुवातेर पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या सुवातेर म्हणल्यार सगळ्या त्याच्या काळजान सगळ्या त्याच्या आत्म्यान सगळ्या त्या सक्तेन सगळ्या त्याच्या मनान सर्वेस्पराचो मोग करतालो लेवी जांफ्रो जाल्यार हे रिस्क ताका उखलूंक नाका आसले कोण एकलो पडो नासलो रगत वाळटाले पेलो म्हणल्यार आज म्हजे पेलो म्हणचे कोणाक आज हांवें मोग केल्लोच एकलो म्हजो पेलो जायना थोड्या फावटी आमचे सवाल आसता कित्याक म्हळ्यार हांव मोग केल्लो व्यक्ती म्हजें सर्वस्व म्हज्या मोगाचें न्हू आज हांव कोणाचो मोग करता इवन आज सकाळ वडोर हांवें म्हणलें कित्याक म्हळ्यार हो भाव म्हणा लागलो की म्हाका ब्रदर बोन कॅन्सर म्हाका सगळ्या म्हज्या कुडीन फोडाफोड म्हजी कूड आज कांयच ना गळोन गेल्या बरी जाता रातची न्हीद पडना दिसाक बसूंक जायना उठोवंक जायना कांय खावंक जायना कोणूच नास असल्या परिस्थितीन हांव एकच आशेन आसा कित्याक हांव एक देवबिरांतीचो आनी वर्सां मागण्यांतलो व्यक्ती म्हजो आत्मो एक फावटी देवान स्वास म्हज्या कुडींतल्यान भायर काडला पुरो कित्याक म्हळ्यार ही दूख म्हाका सोसूंक जायना म्हज्या मोगाचें न्हू आज हांगा पळय हो व्यक्ती एक रोडाच्या सायडीर पडोवन आसा हे दोगां जाणां देवबिरांतीचे व्यक्ती गेले जाल्यार ताका पळोवन वाट गुंडोवन दुसऱ्या वाटेचेर गेले जायते पुटी जालते जिवितान आमच्या जिवितान अशेंच घडना गी आज आमच्या पेल्यात आमी कितें करना साव आज आमच्या पेल्यां बुजोवंक आमकां जाता गी इवन आज आयताराचो दीस कितल्या फावटी आमी पळयला की पयले परस आमी जायते फावटी पळयला थोडे फावटी आयतारा दनपारां जेवण परस जावंक आनी कुटुंबां समेत खंयच्या आश्रमाक वेतात आनीक हॉस्पिटलां वेतात विजीट करूंक कश्ट जाल्या लोकांक मेळोवंक वेतात म्हज्या मोगाचें न्हू आज बरो समर्यागार हांवें आनी तुवें जायचें पयलो बरो समर्यागार जायचें म्हज्या कुटुंबांत गोवातय आनी बायलेतय पयलो बरो समर्यागार म्हज्या मोगाचें न्हू जायते फावटी समाजीत आमी बरें करता घरांत झगडे राग शिराप आनी उसांबळाय कित्याक म्हळ्यार घरांत बरो समर्यागार जायना कित्याक संवसारांत आमी बरो समर्यागार जाता ते कित्याक म्हणल्यार आमकांच कळोवंक जाय घरा पयलो बरो समर्यागार हांवें जावंक जाय तुज्या बायलेतय तुज्या गोवातय तुज्या भुरग्यांतय एक बरो समर्यागार हांवें आनी तुवें जावंक जाय कशें म्हज्या भुरग्यांतय हे बेबद्यापणाचे सकत खंयचे वायट संवयचे सकत वायट देख म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्याक दिवची तसली करण्यो म्हज्या जिवितान आसत जाल्यार ती पयली हांवें सोडूंक जाय एक नवें जिवीत हांवें जोन घेवन हांवें एक खरो बापय एक खरी आवय म्हण म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक एक हांवें देख जावन बरो समर्यागार हांवें जावंक जाय दुसरें बरो समर्यागार कशें आज म्हजे बायल कश्ट जाता म्हजो घोव कश्ट जाता खंयचे समस्येन कश्ट जाता आज एक 15-20 मिनटां अर्दे वर बसून कितें आसा तुजे समस्ये भिया नाका आमी काजार लग्न जिवितान एक जाल्या आमचो साक्षीदार जालो जेजू आमच्या सांगात आसा कांयच काळजी करनाका टेंशन घेनाका देव आमच्या पक्षान आसा आमी मागया कितेंय जावं लॉस जाला दुबळीक आयला जावं तुज्या हातान जाला म्हज्या हातान जाला वॉट एवर कितेंय प्रॉब्लम जाला आमी सुमेच्या हातान समर्पीत करया आज आमी मागया भिया नाका तूं कितेंय जावं दी भिया नाका जे कितें आसल्यातच आमी दीस काडया तूं खंत करकोन
भलाकी तुझी पाड करून येनाका एक उतार तुझ्या बायलेतून सांगशी एक उतार तुझ्या गांवांतून सांगशी ते जावन आसा एका बऱ्या समार्यकाराचे गुण जावन आसा ताच्या बदलाक तुवें लॉस केलें की तुवें ओमते घालें की तुवें पाड केलें की भायलें गोवाक दुरसोचे गोवान भायले दुरसोचे तशेंच आमचें जिवीत पाड करून आज आमी कितें करना आसा म्हणलें एक घडी आमच्या जिवीत जालत्या जिवितान पळोवया आनी एक बऱ्या समार्याचे घराची गुण जावन आसा आमचो पेलो शेजारी कोणी कश्टात जाला वचून मेळा तुमच्या आसल्यांत जावं फ्रो तुजे 100 रुपया आसा 10 रुपया तेडे कांयच ना 10 रुपया दी आनी सांग ये हॉस्पिटलांत हांव तुका व्हरता जायते फुडें आमी सांगता कित्याक म्हळ्यार वयता आनी तें कितले परत केलां आमकां आमच्या बांयक उदक दिवना तेणें आमची बांय सुकल्या वेळार वाट चलोवंक वाट दिवना आतां कश्ट आतां कश्ट दी न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू बरो समार्यकार आज हांव आनी तूं जाता जाल्यार कोणी म्हजो पेलो फिरगस कुटुंबांत वाड्या जमतींत कोणी एक आमच्या वाड्यान कश्टता वचून मेळा ताचे भितरले समस्या समजून घेया कोण सांगलें आमी आयकुचें नाका कोणी आमी सांगता तेडे जायते आसा तो एक्टींग करता नाका आमी देवाक मानता तशें करया आमी जेजूच्या नांवान कितें दिता आज देव तुका आशिर्वादीत करता ताणें तुका आशिर्वाद करची गरज ना ताणें तुका पाटी दिवची गरज ना जेजूच्या नांवान जें कितें तूं करताय देव तुका आशिर्वादीत करतालो जावं शबासके खातीर कितें करताय जाल्यार ह्या संवसारांत तुका शबासके मेळटलें तितलेंच म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर देवाच्या नांवान सोम्याच्या नांवान जें कितें तूं करताय खंडीत जावन सर्गी सगळे देव पळोवन आसा त्या खातीर आज बरो समार्यकार हांवें तुवें जावंक जाय कित्याक एक समार्यकार तो कांयच नातलो व्यक्ती तो त्या व्यक्ती लागीं वेता ताका उखलता ताची घाय बांदता हॉस्पिटलाक घालता असले पयशे दिवन वेता डॉक्टराक आनी म्हणटा की हे पावना जाल्यार पाटी येता आसतना परतून हांव तुका दिता म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचे भितर असले गुण आसूंक जाय असलो आत्मा आमचे भितर काम करूंक जाय खंडीत जावन आज आमी जणकल्या सर्गींचेर आज जोड घेवंक जाय तो व्यक्ती म्हणा लागलो की हांव पिडेन कश्टता म्हजे लागीं कोणच ना आज आमच्या जिवितांत असले सवालां आसूंक नजो आमच्या फिरगस कुटुंबांत जावं फ्रो वाड्या समतींत कोणीय आसूं दी वचून मेळा आनी बुजया तांकां आनी तांच्या आदाराक पावा आनी मागा तांच्या खातीर येताना सांगून या हांव तुज्या खातीर मागता कितें इल्लेशे तुजे तांकी प्रमाणे इल्लेशे तांकां दी आनी ते न्हय की तुवें 1000 लाख दिचे म्हणून इल्लेशे आसल्या तांकेन तुका कितें तांकां दिवन बऱ्या रितीन समजून एक बुजवण दिवन आयिल्ले वयस जाल्यार खंडीत जावन तुज्या आत्म्याक तुका शांती समाधान मेळटा कित्याक आज हांवें कितें तरी बरें केलां आज हांवें कितें तरी बरें केलां हे आमच्या भितर आमी अनुभव करूंक जाय आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आमचे दोळे कडेन बरें धांपया मोगाळा जेजू आज आमी मागता विशेश रितीन तुजी कृपा आमच्या जिवितांत देवाय सोम्या हे बऱ्या समार्यकाराचे गुण म्हजे थंय आनी हांगा ते जण एकल्या थंय आनी संवसार भर आसल्या जण एकल्या भाव भयणां थंय त्याच बऱ्या समार्यकाराचे गुण आज हर एकल्याच्या काळजांत रोमवती सोम्या जेजू तूं आमच्या सांगात राव जेजू हर एक वेळ तुज्या मोगान भरून तुजे उतार दिवंक मात्र न्हय पेल्यांचो मोग करून पेल्यांची सेवा सकरी करून पेल्यांक बुजोवची सकत आज म्हाका फावो कर धन्या आज आयसीयूंत वेंटिलेटर मरण चिंतणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या मात्र न्हय आज कोणाचें ऑपरेशन कोणाचें डिलिव्हरी डेट दिला कोणी खंयचेय समस्या नासा कश्ट नासा ह्या जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता तुज्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसवानी भर तुज्या कृपेन भर तुजे उतार दोंदरेची तलवारी बरी आमच्या काळजांत मोनान जिवितांत रमोवन दी वायटांतून आमकां सुटका लाभय म्हणून तुज्या लागीं परत मागता हो शाबत असो आयतार असो दीस हर एकले भाग्यवानपणे सांबाळता आसतना त्या सुमेची कृपा सकत जाण एकला ते देवून येवं दी बरें करूंक आज सोसू जेजू म्हाका आनी तुका कृपा दिवं दी म्हणून मागया आमेन जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया
येसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. प्రైజ్ లార్డ్. म्हज्या मोगाचें आज परतून एपडी अनाउन्समेंट दवरतागे ह्याच म्हयन्यान 22, 23, 24 आतां 3 दीस आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. येया वरती सकत तुमी अनुभव करा. परतून आज देवाची उतर आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 10 वर्स 37 11ची बोळी पळया. वस आनी तुंय तशेंच कर. वस आनी तुंय तशेंच कर. आज एक बरो समार्यागर हांवें आनी तुवें जावंक जाय. आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो दीस जण एकल्यांक तुमकां जेजू क्रिस्त फावो करून दी. आमेन. परच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. My name is Kiteria D'Souza. I am from Mumbai. I had put a petition for my son-in-law. He was without a job for last 5 months. And now he had given me a word of God, which I repeated continuously. With God's Jesus' blessing, he has received a call from his company and he has gone abroad for a job. God has blessed me and my family abundantly. I want to praise and thank God for all the favors he has blessed on us. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify you, Jesus. And also want to thank Brother Prakash and his team. God bless them all. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. हांव ऑल्वीन उलयतां. म्हज्या पुतीक थायरॉयडाचे प्रॉब्लेम आसले आनी तशेंच ताका युट्रसाचे प्रॉब्लेम आसता. तशेंच आमचे नवें घर बांदूंक आमी आलोचना केल्ली. त्या पासून आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें. तें आमी सदां रिपीट करनासलें हांव. म्हज्या मिसेसाचो रिपोर्ट बरो येवन कांयच प्रॉब्लेम ना आमी सांगलें. तशेंच आमचें घराचें काम सुरू करून आतां फावंडेशन जालां. देवाक जावं वर्गांक. हालेलुया हालेलुया. आमच्या वचून मागल्या ब्रदर प्रकाशाच्या कुटुंबांक तशेंच तांच्या सांगात्याच्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव कोडयालतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका एका म्हयन्यांत म्हजो बावळो दूख आसलो. कठीण दूख आसली. राती न्हीद पडनासली. माथ्यापांत हात धरून न्हिदल्यार हात दूख कठीण आसली. न्हिदूंक जायनासलें. तशें जाल्यार म्हाका ती दूख सोंसूंक जायनासतना हांव मस्त कश्ट जाताली. तशें पळोवन बिकार नाटे 2 दिसांनी रितीर आसली. तांचो शनिवारा एका रितीर हांवें भाग घेतलो. त्या दीस ब्रदरान मागताना म्हणलें खंय कोणाक खंय दूख आसा थंय हात धरून मागा म्हणलें. हांवें हात धरून मागलें आनी त्या दिसताना दूख ना पयस जाल्या. आज मातशी दूख ना. आतां बरें न्हीद येता. ती पडापड परत पयस गूण जावन हात बावळ्याची दूख सगळी गेल्या. इतल्या व्हडलें आजब केल्या. धन्य देवाक हांव काळजान जावन अर्गां दितां. अर्गान जेजू होगलाप जेजू महिमान जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां आनी तांचे देव तांचे दाराळ आशिर्वाद वचून म्हूण मागतां. हांव कोडयालतान उलयतां. हांव म्हज्या नंडेचे दुयेची साक्स दिवंक आशेतां. हांवें म्हज्या नंडेचे दुयेचे काजाराक वेळार ताचें काजार खंयच्याय अडकल नासतना आनी पावसा निमती बऱ्या तरेन जायचे म्हूण ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घडलें. तशें ताचें काजार खंयची अडकळ आनवार नासतना पावसा निमती बऱ्या तरेन जाला. हें इतलें व्हडलें आजब केल्या. धन्य देवाक काळजान जावन अर्गां दितां. तशें सबार उपकार म्हाका धन्य देवान फावो केल्ले खातीर हांव काळजान जावन अर्गां दितां. अर्गान जेजू होगलाप जेजू महिमान जेजू. अलेलुया अलेलुया अलेलुया.